फॅमिली गुड मॉर्निंग. केश आहे तुम्ही बरी आहे न्हू? आम्ही बी बरी आहे. आणि आयज 2nd of Jan सो हांव आयज व्हिडिओ शेअर करता. हांव न्हू हिंग गेलोले मिरिकल बेल आहा चंय थिंग गेलो आमी. थिंग गेली न्हावले उदक पिलें आनी येलें आनी बरें दिसोलें थिंग वोसोन. वोसाय तुमी बीन वोसाय आनी चोये आनी बरें आहा थिंगा ओल्ड गोवा तें. ओके. आनी दुसरें म्हळ्यार हांव आयज शेअर कोत्ता काल फस्टार आमी गेल्लोली बाबा फातरिया थिंगा सो थिंगा कितें शेअर कोत्ता चोये आनी ते मिरिकल बेलागोचे. ओके. आनी लायक जाता जाल्यार शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कोडे आनी मुगे आजून चॅनल कोण सबस्क्रायब केलें ना ते प्लीज सबस्क्रायब कोराय. ओके. आनी मेळटा मागीर. टिल देन बाय. भैया सोयरी काड्या बरें हो बॉल फोंडाची येयली म्हूण थंय या. 3 पासून सो आमी सुशेगाद मागीर भितर बांग खाती कळ्ळें दाखयता तुमकां. ओके. हेंचें कॉपेल सेंट फ्रांसीस झेवियर चॅपल तें तो हिंग येतालो न्हांवतालो. ओके. सो हें बरें बरें फील जालें म्हाका थिंग वचोन बरें दिसोलें. आनी थिंग बायंत वाती वेंच्यो सेंट फ्रांसीस झेवियरा गेलें दिसती पडटा. ओके. सारकें टायम काण वोसाय आनी चोये. ओके. म्हाकाय बीन हांवें बीन चोयलां इंजूल अशें. ओके. जायतो लोक थिंग न्हांवपा मेळटा घालपाचें बावाटान सारकें आनी उदक पिवपाकूय मेळटा. व्हरपाकूय बॉटलां घालून माडलां व्हरपाकूय मेळटा थिंगा. थंय जायतो लोक आहा आनी थिंग भितर मीस जाता तेंगे भाशेन. ओके. ओके. तेचोय पांय उदोचो येतो ते काडीत आसताय न्हू तेतो मातशें जायना तेश कोन्न सारको लोक चोयता भितर लोक सारको आनी चिंतूना. फस्ट टायम पावलां ना हांव थिंगा वचून. आनी चोय मीस जाता मीस बुडयताय लोक आनी आहा जायतो लोक उमून घेता आनी मागीर येता. ओके. मागीर सांजपाचें चोयाय तुमी. टिल देन बाय.